मातशें बसात. भोव करून आमकां चिखलेकारांक हें म्हत्वाचें, कित्याक आमची फिरगोज सान फ्रांसीस शावेराक भेटयल्ली आसा. तो आमचो पात्रूण. आनीक जो ओकमान केला तातूंत आतां ह्या दिसांनी टीव्हीचेर जरी तर तुमी पळयलें, न्यूज जरी तर पळयलो, जायते जाण जायते कमेंट्स करता. तातूंत तुमच्या पाद्विगाराचें नांव, फादर बॉलमॅक्साचें नांव तुमकां परतून परतून आयकोंक येतलें. रेफरन्स टू शिवाजी महाराज केस. आनीक चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत उलयला तें आमी आयकलां. आमचो MLA मिस्टर मोविन गुदिनो उलयला तें आमी आयकलां. आनी तातूंत भितर फोटिंगपणां जायतीं आसात. हांव म्हणटा आयज, कित्याक हें पयलीं सांगूंक ना, आतां सांगता. जेन्ना तुमच्या पाद्विगाराचेर म्हणल्यार म्हजेर जी केस जाल्ली, फॉल्स एक्युजेशन जाल्लें, आनी हायकोर्टान तें काडून भायर उडयलें मागीर उपरांत, पूण हें सगळें सुरू करपाक आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हे बजरंग दल जे आसात तांकां गोंयचे एसेंब्लीन आपल्या कॅबिनान तांचे लागीं मिटींग केल्ली. आनी थिंगासान तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिवन धाडलेले येवन हें सगळें जें कितें जाल्लें त्या दिसांनी. ज्यो भायले मनीस आयलोले हुबळी तावन, ट्रेन बरोवन आयलोली, आनीक पुलीस स्टेशनाचेर जो बोवाळ जाल्लो, अरेस्ट करो फादर बॉलमॅक्स को अरेस्ट करो म्हूण, हें सगळें करपाक आमचो चीफ मिनिस्टरूय आसलो तातूंत. आमचो MLA मोविन गुदिनो आसलो. जी कोण तांच्या ऑफिसान काम करता तांचे लागीं विचारून पळयात. इन्स्ट्रक्शन्स फादर बॉलमॅक्साक धरून ओडून हाडून शिवाजीचो जो पुतळो आसा थंयसर नाक रगडून सॉरी म्हणपाक, हें इन्स्ट्रक्शन आमच्या MLAच्या तोंडांतल्यान सावन भायर सरलेलें. आयज सांगता हांव हें, कित्याक आतां जेन्ना आपलें एक्सप्लेनेशन दिता तेन्ना बाबडे जावन सांगतात. आनी कालच्या दिसाक जेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर उलयलो आनीक आमचो MLA उलयलो, आपली सफाई दिवपाक बाबडे कशे दिसले म्हाका, चुरचुरे दिसले तांचे. हें तांकां कंडेम करपाक हांव सांगना आयज तुमकां, पूण खेरीत भाशेन सांगता, मागया आमी कसलीं फोटिंगपणां जायना जावपाक. आनी मागीर लोकांक वोटाचे पासत आमचो MLA काल उलयलो आनी त्या माचयेर उलयलो. काल व्हिडियो भायर सरलो, तो आयकून आनी वाचून म्हाका आनिकूय दूख भोगली. कित्याक तो आपूण सनातनी कॅथलीक न्हू, तो आपूण हिंदू म्हूण ताणें जाहीर केल्लें आसा. तरी आसतना इगर्जेन वयता तेन्ना कुमनी हांव घेवपाक जायना, हाचे विशीं आनीक एक फावटी हांवें म्हणलेलें. पूण आयज परतून हांव म्हणटा, कित्याक आमचे फिरगोजेक लागता. रावता आमचे फिरगोजेन. जेन्ना आशिर्वाद घालपाक गेल्लो आसलो तेन्ना दार उगडूंक ना. म्हणटच घडये धर्म सोडला जायत, हांव नकळो, पूण ताच्या धर्मा विशीं हांव उलयना. पूण जीं फटिंगपणां आनी जीं बाबडेपणां चल्लेलीं आसात तीं समजून घेयात. डोंट गेट कॅरीड अवे. वोटां पासत आयज आमी देवाक पासून विकून खाल्लेलो आसा, आनी असलें जरी तर चलता जाल्यार तें आमकां मान्य ना. तोरायच्या दिसा खेरीत भाशेन मागुया. आनीक एक फावटी हांव म्हणटा, सान फ्रांसीस शावेराक कोणाच्यान अपमान करपाक जायना, कोणाची लायकी ना तें करपाक. देवा मुखार आनी मनशां मुखार तो बोड, आनी ह्या पासत ताका गोंयचो साहेब हो टर्म बेश्तो दिवंक ना. पूण उचांबळ जावपाची आमी गरज ना. तोरायच्या दिसाक मिसाचे भेटेन आमकां ही कृपा मागुया. उत्सांबळ जायना जावपाक आमी, आनी जें कितें आमी ह्या दिसांनी आयकता, जें कितें ह्या दिसांनी आतां चलतलें तातूंत कसलोच बोवाळ जायना जावपाक. आनी जें कितें करपाक सोदतात हे थोडे जाण मनीस, तातूंत भितर हेय बीन आतां नांवां गेल्यात ते दोगूय जाणूय बीन इनवॉल्व आसा अशें म्हज्यान म्हणपाक जाता. दुसरे आनीक थोडे कॅबिनेट मिनिस्टर्स तातूंत इनवॉल्व आसा, सांगेचो MLA आसा. आनी हे सगळे जरी तर आमचे मदें हिंदू आनी क्रिस्तांवां मदें झगडीं लावन आपणाक एलिसांवाचो फायदो करपाक सोदता जाल्यार देवान तांची नीत करची. तांकां कितें जावचें, कितें करचें तें आमी मागचें न्हू, पूण देवान तांची नीत करूं म्हूण आमी काळजाच्या खोलायेंतल्यान सगल्यांनी मागपाक गरज. आनी ही नीत करून आमकां गोंयकारांक सगल्यांक सुसेग आसूं, परतून परतून आमचो गोंयकारांचो सुसेग पिड्ड्यार करपाक हे भाशेन हे भायले कोण आसात तांकां घेवन हाडटात, कितेंय कितें उलोवपाक लायतात आनी वयल्यान तांकां प्रोटेक्शन दितात. आतां ही जी केस जी केल्ली आसा FIR दाखोवपाक आमकां, हांव नकळो ती कितले बेगीन सारकी जातली ती, हाचेर न्हीद कितली जातली हांव नकळो.
पूण देवा लागीं मागुया. हें सगळें देवाच्या हातान आसा, आमच्या हातान कांयच ना. आनी आमी ह्या पासत आमची शेपडी धाडावन बडोवपाची गरज ना. देव ती नीत करतलोच. फकत मागुया देवा लागीं, देवा जें कितें नितीचें आसा, जें कितें खरें आसा तें कर आनी तें आमकां दाखय. हें आमचें इंतेसांव देवा मुखार दवरुया. उबी रावया. आमचो गोंयचो